Farmers from Mapsa and nearby areas gathered at Sri Bodhgeshwar temple to offer prayers for timely and adequate monsoon rains amid concern over delayed rainfall. Members of the farming community expressed hope for favorable weather to support agricultural activities. The gathering highlighted farmers' dependence on monsoon rains and their concern over the uncertain rainfall pattern this season. महाराज की जय, बोला कांकेश्वर महाराज की जय, बोला खापरेश्वर महाराज की जय. माझे नाव कायतन डिसिल्वा. हांव एक शेतकरी हांगा बोडगेश्वर तोंडा फुडें देवाच्या तोंडा फुडें म्हजें शेत आहा आनी आमी आतां कितलीं वर्सां जालीं शेत करता आनी देवाक हांव पांयां पडोन आयज आमी मागांक येयल्या की आमचें शेत इतले आमी त्रास काडटात रात आनी दीस शेतां पूण आमकां आयज पावसाचो थेंब ना. पूण देवान आमची आयज मागणी आयकची आनी आमकां शेतान आमी बी हाडून दवरलां, सारें सगळें हाडलां आनी जरी तर पावस ना जाल्यार फुडें आमी कितें खातले? आमचे कडेन कांय ना न्ही, आमी फक्त शेताचेर आहात आनी आतां हो शेत आतां हो पावस आतां कित्या खातीर ना आनी कितें देवाक आमचें चुकलां तें म्हाका कांय सांगूंक शकना. पूण देवान आमची मागणी आयकन शेतकारांची, कित्याक आमी इतले तळतळटात शेताक लागून, ती मागणी आयकन आमकां देवान आमचे उपकार करून आमकां आमचो चमत्कार करून आमकां पावस घालचो म्हणून म्हाजी मागणी आहा. आनी हो पावस कित्या खातीर येयना तोय आमकां खबर ना. ही झाडां पेडां खातीर कापून सगळी वाट लायल्या म्हणूनय येयना जाल्यार हांव नकळो. पूण देवान तें कितें तरी आयचें. आयज काल म्हणटात सगळी ग्रिनरी करा, पूण ही बिल्डिंगेचे सगळे बिल्डिंग जाल्ले आहा आनी ग्रिनरी खंयच्यो आमी शेतां तर करिना. शेतां म्हणटा पुरया आनी हांगा बिल्डिंगो बांदया आनी त्यो ह्यो तर बिल्डिंगो जाल्या जाल्यार आमी हांगा ग्रिनरी खंयची आसतली आनी पावस खंयचो येतलो. तेन्ना हांव देवा लागीं इतलेंच मागता, आमचे मागणी आयकून घेवचे आनी पावस घालचो म्हणून. देव बरें. आम्ही खरोखरच शेतकऱ्यांक उदीक जाय. शेतकार जर जितो जर असलो, पावस जर आहलो, शेतकार जर जितो जर उरले जाल्यार आमी अन्नधान्य खातले. आयज शेतकऱ्यांची हो सरकार फकाणां करता. तुम्ही खबर आसतलें शेतकऱ्यांक हेंच्यांनी पिळून मारलेले आसा. हे बळीराजा जो म्हणटा शेतकरी जो आसा न्हू, बळीराजा जाल्लो आसा. कित्याक आयज पावस ना. आयज आमी गोंयांत तरी म्हणटा शेतकरी वर्ग कमी आसा. महाराष्ट्रा, कर्नाटका इतर राज्यांनी पावस ना. आमी मागोय हांगासून पावसाक बोडगेश्वर आमकां पावतलो अशी आमकां गॅरंटी 100% आसा. आनी बेगींतल्या बेगीन सरकाराकूय असली बुद्धी दिवपाची की येणारो पावस पडटलो न्हू, खंयचो तरी हेंच्यांनी सांठोवन दवरपाक, हेंच्यांनी डोंगर कट करपाचो, झाडां कट करपाचे. ह्या सरकाराक बोडगेश्वरान बुद्धी दिवपाची. कित्याक लागून आमी व्हडाचे झाडां, पिंपळाच्या झाडां पण आमी हांगा उबे आसा पळयात. हे झाडां सुद्दां सरकार कापतात. ते बोडगेश्वरान हेंकां हे बुद्धी दिवपाची की झाडां पेडां कापूंक दिवंक फावना म्हणून. हे आमदार येवन नेटान हांगा भाशणां दिवन चल्ले. आतां कोण तरी येतलो हांगा आनी हवन कुंड करतलो की आमी तुमच्या वांगडा आसा रे म्हणटलो. तांकां अशी बुद्धी दी की बेगीतल्या बेगीन पावस पडपाचो म्हणून. देव बरें करतलो.